Creation of the 2 regular post for the deputy director of the prosecutions and under 2 post, 2 regular post in the deputy director of the prosecution under the director of prosecution. Naveen post केल्ल्या. Proposal for the creation of the 6 additional post of the senior scale officer in the superintendent of the police of the Goa Police Service in the Goa Police Department. It is an approval of the engaging services of the Dr. D. Antonio, the principal of the Goa College of the Veterinary and एका कॉन्ट्रॅक्ट बेसीचेर आमी घेतला नवीन वेटरनरी कॉलेज जी सुरू करता ताच्या खातीर ती कॉलेज सुरू करपा खातीर प्रिंसिपल म्हणून घेतला. It is ex retired principal from बायसून हाडला स्पेशली ताका कॉलेज ओपन करपा खातीर. डी एंटोनियो गोंयांत कसो मेळटलो? It is principal पोस्टाचेर जाय. वेटरनरी कॉलेज पयलीच फावटी सुरू करता, तुका एलिजिबल कोण मेळटलो? Additional ex post facto expenditure sanction commerce college पेडणेची जी केल्लो त्या कामा खातीर. This is sir, budget could be likely by when? मार्चान म्हणून सांगलें. मार्चान ट्रान्सपोर्टाक इको सेन्सिटीव झोनाचे आमी टायम टू टायम जे आसा पळय न्ही ही तांकां कॉरस्पोंडन्स सुरू आसा. तेजे मिटिंगूय आमचो मिनिस्टर कंटिन्युअसली वतात. मायनिंगेचो अजून ट्रान्सपोर्टाक लोकांचो विरोध जाता रातचो. तेजे कडेन आमचो डेप्युटी डायरेक्टर जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्युअसली उलोवप सुरू आहा तेंच्या कडेन, सोल्युशन येतलें. ना तो that is तो होल्ड खंयसर तसो जावचो ना. It is कशें आसता सांगता तुका हांव, जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस टेम्पररी जे थोड्या पिरियडा खातीर घेता पळय न्ही ह्या 2 म्हयन्या भितर ताची प्रोसेस चालू उरतलो, प्रोसेस स्टॉप जायना टील मार्च पर्यंत. आत्तां डायरेक्ट कोणाक घेवचें ना, बट बाकीची एडवर्टायजमेंट बाकीचो प्रोसेस खंय स्टॉप जायना. घेतले म्हणून तुका म्हणटा it is a process. ह्या 2 म्हयन्या खातीर जर कोणाची जर आसत जाल्यार ती प्रोलॉंग करता, मार्चा उपरांत वयता. न्यू रिक्रुटमेंट जावचो. न्यू रिक्रुटमेंट ओन्ली परत एकदां सांगता तुमकां, आत्तां जर 2 म्हयन्यान कोणाक जर घेवपाचो आसत जाल्यार तो मार्च पर्यंत एक एकदां तेजी अपॉयंटमेंट एप्रिलान वता. बट प्रोसेस खंयचोच बंद जायना की थोड्या पेपरांनी जशें कितें प्रोसेस बंद जाल्यार केला. आतां स्टाफ सिलेक्शनाचो प्रोसेस सुरू आसा, हेजो न्यू रिक्रुटमेंटाचो प्रोसेस सुरू आसा. They fill after the March. Impact कसो आसता ह्या 2 म्हयन्यांक ताजो फायनान्शियल इम्प्लिकेशन जे येता पळय न्ही ते येवचे न्ही, इतकोच आसता. प्री बजेट मिटींग कशें आसता तांचो प्रोसेसान आसलेले जे तांकां कंटिन्युअस जाय आसता पळय ते स्पेंड करपाक तांकां कोणी आडोवना. आयक आयक 2 गजाली ऑलवेज जे हे काडटात पळय न्ही, सर्कुलर जो काडटा पळय न्ही तो सर्कुलर जे थोडेशे एक्सपेन्सीस जाका आमी म्हणटा रुटीन एक्सपेन्सीस आनी रेगुलर लागपी एक्सपेन्सीस हे खंयसरूच जो आसा पळय न्ही ताजे रेस्ट्रिक्शन्स येयनात. म्हटल्यार मार्च फेब्रुवारी आनी मार्च हेका एडिशनल एक्सपेन्सीस जर कसले आसत जाल्यार तो कंट्रोल कर म्हणून काडलेलो सर्कुलर. सेम 16 फायनान्स कमिशनाच्या मिटिंगेचेर जाला तुमचें. ऑलवेज मार्च फेब्रुवारी मार्चान अशा पद्दतीचो सर्कुलर हो एवरी इयर हो येताच. सेम 16 फायनान्स कमिशनाचे 16 फायनान्स कमिशनाचे सगळे प्रिपरेशन जाल्ले आसा. ऑलवेज फाल्यां तेजे समोर प्रेजेंटेशन करता. Last year one committee was formed to study proposal for a third district. It is going on. तांच्यांनी प्रपोजल आपलो सबमीट केला. Okay, it will go before the cabinet and then it will approve. So today was discussed. No, it is not discussed today. Not, it is under process. Opposition seems to be not happy with 2-day assembly session. मागीर आसतलें परत मार्चान परत जुलयान आसतलें ते हॅपी ना हॅपी हांव कितें करता. Thank you. Usually